कुठ्ठाळी वाठाराची उदरगत करतले झाले धर्मात भेदभाव करीनासताना एकटाय जाऊन काम करपाची गरज असा असे जिल्हा पंचायत मर्सियाना वाज हिने वॉलंट वाठारातल्या मंगेश देवळाक जनरेटर सुवादीन केले उपरांत सांगले। तसेच थळाव्यांनी लायटीच्या प्रश्नाक लागून देवळाक जनरेटर दिवपाची मागणी केली असे मर्सियाना वाजान सांगले। सांगपाक म्हणल्यार कमिटी मेंबरान म्हाका सांगलें की हांगा जायतो प्रॉब्लम जाता, पावसाच्या दिसांनी लायटीचे प्रॉब्लम जाता, सो म्हाका रिक्वेस्ट केली तेंच्यांनी एक जेन्ना जाता जाल्यार जनरेटर हाडून एवरी टायम तेंकां कितें फंक्शन प्रोग्राम आसा तेन्ना तेंकां भायल्यानसून हाडपाक पडटालें। सो हांवें तें थ्रू झॅटी मांडांतल्यान हें घातलो आनी आयज तो जनरेटर पावलो आमकां आनी आयज तो हांवें हांकां डोनेट केला। हांव सजमतां की जाय तो यूज जातलो तेंकां आनी म्हाका जायतीं कामां करपाचीं आसा आयज, जायते हांवें थ्रू झेडपी पानांतल्यान हांवें जायते करपाक चिंतलां। तेच भशेन हांवें म्हजे फायली पासून घातलो आहे, सो फायली म्हजे ऑलमोस्ट टेंडराक पावल्ली आसा आनी एक कामाचे ऑलरेडी केल्लें आहा। म्हाका जायत काम करपाची उमेद आहा, जसो आमचो MLA वावुरता तेच भशेन म्हाकाय काम करपाची एक हें आसा, हांव तेज्याच फाटल्यान चलतां आनी हांव हें काम करून दाखयतलें। म्हाका एक हें आहा कशी एक वर्स पासून जावना म्हणल्या पासून हांवें जायते काम करपाचें आनी जायते म्हज्यो फायल्यो अजून प्रोसेस आहा। सांगपा म्हणल्यार तो व्हिडियो व्हायरल केला तो माया चयलो, मेन म्हणल्यार कितें ते एक तर म्हजे कडेन केन्ना येवना, त्या टॉपिकाचेर म्हाका कांयच खबर ना, म्हाका केन्ना डिस्कसूय करूं ना म्हूण ते केन्ना म्हाका मेळना आनी जे कोण उलयताय न्हू तेंच्यांनी केन्ना तो प्रोसेसूय करूं ना आसतलो आनी ते इलेक्शनाक केन्ना इलेक्ट जावन येवना आनी जे कोण उलयताय न्हू तेंकां उलयत रावले। म्हजें कितें काम आहा झेडपीक म्हाका लोकांनी इलेक्ट करून हाडलो आहा, म्हाका मुखार धाडलो आहा, म्हजे कोण कँडिडेट वोटर्साचें जें कितें काम आहा हांव तूं स्वताच काम करूंक वावरतलें, पण उलयत तेंकां उलयत रावं न्ही म्हजें कितें काम आहा न्ही आनी कोणाकूय दिसता म्हजे थ्रू झेडपी लेवलाचेर हांवें कितें केलां। हांव एनी टायम ओपन आहा, केन्नाच म्हाज्यानी तेंच्यांनी विचारपाक जाता। मेन म्हणल्यार आमी लोक समजून एक आसत न्हू, आमकां हिंदू क्रिश्चन तशे डिफरन्स कांय ना, कित्याक आमी सगळीं भाव भयणी भारत सांगातान भोंवपाक जाय आनी तें रिलीजन हें ना। मेन म्हणल्यार आमचे स्वताचें एकवट आसपाचो, आयज आमी एकवटान रावत जाल्यार आमची कामांय बरी जाता।